Dozens of vehicles are seen traversing through no-entry roads. This creates a real danger of accidents. With no police around and tourists following Google Maps, which does not show no-entry roads, tourists merrily drive through no-entry roads. Herald Media asked people, why do traffic police not fine vehicle users and tourists who come through no-entry roads? I think so recently हांवें एक व्हिडिओ काढलेलो की जेन्ना एक रस्तो बंद केला तेन्ना एक ट्रॅफिक पुलीस आशिल्लो एंड देन आय आस्क्ड हिम, आय सेड अरे तुमी बंद करता कोण ना हांगा आनी फुडें आनीक बंद करपाक जाय. तेणें कितें सांगलां की कॉन्ट्रॅक्टर जे असायन दिला ते रोड वर्क करपाक तेणीन ट्रॅफिक सेलाक सांगपाक जाय. जेन्ना ती ट्रॅफिक सेलाक सांगना, हाव विल द ट्रॅफिक पुलीस बी देर? तुमी सांगपाक जाय न्ही हो रस्तो आमी बंद करता, हे मातशें तुमी ट्रॅफिक बॅरिकेड्स घालात म्हणून, आनी कोण आसपाक जाय ट्रॅफिक मॅन करपाक, ती सांगना. अँड आय हॅव ऑल्सो स्पोकन टू PI चेतन, हू इज अ ट्रॅफिक सेल PI. तेणें पासून सांगला की जेन्ना वेन द कॉन्ट्रॅक्टर्स इन्फॉर्म अस, देन वी आर प्रेझंट. नाजाल्यार वेन सिटिजन्स लायक मी, हांव PI सदांच फोन मारता आनी सांगता PI चेतन हिंगा कोण ना म्हणून मातशें धाड. एंड विदाउट फेल तो सदांच कोणाक धाडटा, नाजाल्यार तो पर्सनली वयता आनी एंड म्हाका मेसेज करता, सेसील द नीडफूल इज डन. But this is the constant problem that we are facing in Panjim, where there is no connection and no coordination between each other. The contractors are doing their own thing. They are not informing the PWD the officials. Plus, they are not informing also the traffic cell. So at the end, the citizens are facing the brunt of it. And n number of times you have tourists come in the wrong way. Even citizens come in the wrong way because they found one road opened up, which is the no entry. And it's a chaos in Panjim. So there's no proper planning, and it's a total stress for everyone who's entering into Panjim and moving out of it. म्हाका आतां हे दिसांनी कितें जाला पळय, रस्ते सगळे कडेन फोडला, पणजे फोडला, सगळे कडेन म्हणजे कितें जाल्यार सामकेच वाट लायला सगळे फोडून उडय सगळे. खंय जे कितें जाल्यार रस्ते सारके ना. तशी परवरी पयल्या परवरी तशी सगळे कडेन हे केला. आनी सगळे आतां लोक कितें जाता, ट्रॅफीक जाम जाता म्हणून हेवटेनच्यान तेवटेनच्यान गाडयो काडटा. कोण थोडे लोक पळयता आनी कोण ना म्हणून पुलीस कोण ना म्हणून नॉल्टीच्यान खंयच्यानी घुसता. ते एकदां तांकां पणजे पार करूं जाय, खंय तरी वचपाचें आसता लोकांक. नॉल्टी म्हणजे खंय घुसता. तेच्या फाटल्यान पळयता सगळे टुरिस्ट पयल्या टुरिस्ट गाडी घेवन आपले गाडी घेता आनी ते नॉल्टीच्यान भोंवता. कित्याक पुलीस जाल्यार कोणूच आसना, नॉल्टीक पुलीस कोणूच रावना. सपोज म्हाका चड कित्याक दिसता जाणा, पुलिसांनी आतां कितें तरी नॉल्टीक रावंकूच जाय, नाजाल्यार खूब लोकडी खंयच्या खंय गाडयो व्हायता, खंय मारता, कितें जाता. खूब येता तशीच. मग आतां तुमी चिंता पळय, तुमी थंय कितें तरी घालूंक जाय बरें की पुलिसांनी ड्युटी सारकी रावंक जाय. नॉल्टीचेर कोण येता तांकां फायन मारूंक जाय. की तेंच्यांनी जेन्ना फायन मारपाक कमी केलो जाल्यार नॉल्टी सारकी क्लियर जातली. आनी पणजेन सिटीन पळयल्यार एक तर रस्ते सारके ना, डबल पार्किंग, ट्रिबल पार्किंग गाडयो, तांकां कोणूच पळयना. मातशे व्हडले कोण पोस्ट गाडीकार आसलो ताका जाल्यार हातूच दाखयना, ते वच आसूं म्हणटा आनी आपूणच वयता. दुसरे बारीक कोण समज टॅक्सी, मोटरसायकल, रिक्षा असले कसले कितें बारीक मनीस कोण आसले तांकां समजा हे गाडी काड हांगा दवरपाचें ना, गाडी काड. हे बारीक मनशाकूच फक्त हे फायन मारपाकूच बारीक मनशां, व्हडल्या मनशां कोणूच पळयना. तशें टेंटेड ग्लास आसा ते सुशेगाद भोंवन भोंवता. पुलीस पळयता आनी तांकां सलाम मारता. तांकां सलाम पळय. हांवें दोळ्यान स्वता पळयलें, म्हाज्या दोळ्यांनी पळयलां. लोकांचें आयकना, आमी पळोवंक सांगता. आनी तिसरी गजाल म्हणजे आतां तेंच्यांनी पळय स्मार्ट सिटी बसी काडला. एक तर आमचे रस्ते सारके ना, खंय रस्ते सारके ना. ते बसी काड पयल्या खंय वाटेक थांबयता, खंय मदींच थांबयता, पॅसेंजर घेवपाक कितें करता. आनी तेजे कंडक्टर ना ते बसीन, ड्रायव्हरूच सगळो मोबायलाचेर आपले सगळो यूज करता. तिकेटी तोच मारता. तो जीपे करता आनी तो तिकेट बस चलयता आनी एक हातीन मोबायल घेवन जीपे करता. हे कितें चल्लां संवसारीक कसलो म्हणून कितें पळयता म्हाका सांग पळया.